आतां मिकी उलोवंक लागलो. ताचो गोविपा बीजेपी सरकारा बरोबर रावतलो काय ना ते खंय 3 म्हयन्यां भितर थारतलें. काय ठरावीक वाद सरकार तडीक लायता काय म्हूण पळोवंक खंय तो रावला. मोपा विमानतळ, प्रादेशीक आराखडो, मायनिंगांतली लूट, धिरयो, माड आनी शिक्षण माध्यमां भाशे विशयचे विशय मिकीच्या अजेंडाचेर आसात. हे प्रस्न तडीक लागले ना जाल्यार खंय तो 40 मतदारसंघांनी उमेदवार घालतलो. म्हजे विशय आसा, जावं मायनिंगा विशय आसा तो, जावं रिजनल प्लॅन आसा तो, जावं मिडियम ऑफ आसा तो, जावं मोपा एअरपोर्ट इश्यू आसा तो, जावं कोकोनट ट्री रिसेंट इश्यू आसा तो, जावं दिरिया इश्यू आसा तो, जावं सावंड पोल्युशन इश्यू आसा तो, हे विशय तर ह्या सरकारान बीजेपी सरकारान तर 3 म्हयन्यां भितर हे घेवपाक शक्य आसा जाल्यार I will rethink supporting this government. 15 वर्सां विधानसभे आशिल्ल्या आमदारांक तर ग्रांटेड घेता जाल्यार म्हजी म्हजी हे आतां विशय आसा ते 3 म्हयन्यां भितर आमकां सांगचे बाबा आमी हे इतले विशय आसा ते हांव पोरजे बरे मांडले तितले विशय आसा ते हे सरकारान करत म्हणून जाल्यार हांव I will rethink supporting this government. Otherwise I will not go to be with this government or BJP. म्हाका खात्री आसा हे विशय म्हजो हो मॅनिफेस्टो आसतलो गोवा विकास पक्षाचो आनी जायना जाल्यार ते कडेन जाल्यार हे विशय घेवन आमी पोरजे बरे वयतले आनी म्हाका खात्री आसा गोंयची प्रजा मिकी पाचेको गोवा विकास पक्षाक तांकां दिवन हे विशय गोंयचे पोरजे विशय आसा ते सॉर्टेड आवट करपाक म्हाका एक खात्री आसा. म्हाका गोंयची प्रजा म्हाजी सांगत रावतली. म्हापशा मोरूड 2 दुकानां फोडलीं. फातोडेर 3 ही चोरी जाली. एक मोबायलाचें दुकान आनी हार्डवेअर दुकान अशी 2 दुकानां चोरांनी फोडल्यांत. दुकानांचे शटर बागोवन चोर भितर घुसले. चोरांचे सगळे कर्म सीसीटीव्ही कॅमेऱ्यात रेकॉर्ड जाला. पुलीस सध्या सीसीटीव्ही फुटेज तपासतात. 3 लाखांचो म्हाल फारायला म्हणून दुकानवाले उलोवन दाखयतात. फातोडेर 3 3 चोर दुकानाचे शटर बागोवन दुकानात घुसले. सगळ्यान पयलीं ताणें दुकानांतल्या गल्ल्याचेर हात घालो. 5-1 हजाराची कॅश फारायली. 3 मोबायल आनी 15 टॅब उखल्ले. फुटेजीन तिगूय हात मारतना दिसतात. भर बाजारान लोकवस्ती आशिल्ल्या वाठारान ही दुकानां लुटल्यात. हे पयलीं त्या वाठारान 2 फावट अशीच चोरी जाल्या. करीब 30 मोबाइल और 15 टैब और मोबाइल एसेसरीज चोरी किया है और करीब 3 से 3.5 लाख का नुकसान हुआ है. शटर पूरा तोड़ दिया है और हमारे बगल में दूसरा भी स्पेयर पार्ट्स का शॉप को भी चोरी किया है. उसमें भी कैश और कुछ एक और हमारे यहाँ से भी कैश करीब 4-5 हज़ार का चोरी है. और कितना में 3rd time है और ये मेन सिटी और रेजिडेंशियल एरिया है. पीछे एक गाड़ी 2 व्हीलर बाइक को भी हैंडल लॉक तोड़कर. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी आनी श्यामसुंदर फट्टे. पेडण्या बेकायदेशीर रेंव काडटल्या 25 कामगारांक धरल्यात. खण खातें, पेडणेचे पुलीस आनी थंयचे उपजिल्लोधिकाऱ्यान मेळून कारवाय केल्या. तेरेखोल खाडीत 17 वर्षां बेकायदेशीर रेंव काडप चालू आशिल्ली. मध्यान राती ही धाड घाल्या. मात रेंव काडपी व्हडी खंय पुलिसांच्या हाताक लागली ना. कामगार रेंव काडून खाडये कुशीक दवरताले ते धाड घालतल्या टिमीक सापडले. खण खातें, पेडणे पुलीस आनी उपजिल्लोधिकाऱ्यान शुक्रारा तोरश्या सकराळ तेरेखोल खाडींत बेकायदेशीर रेंव काडपी कामगारांचेर धाड घातली. शुक्रार राती 12:30 ही धाड घातल्या. ह्या धाडीत 25 कामगारांक अटक केल्या. मात कामगार हातान रेंव काडटाले ताका लागून पुलिसांक होडयो हाताक लागूंक ना. कामगार रेंव काडून खाडये कुशीक दवरताले. विथ the help of आमचे गोवा पुलीस, पेडणे पुलीस आनी मायनिंग डिपार्टमेंट, मांद्रेकर आनी ताचे सहकारी आनी आमी रेड मारून जवळ जवळ 25 लेबरर्स जे रेंवे खातीर काम करतात तांकां आमी पोस्ट हाडले आसात आनी फुडली कारवाय चालू आसा. ह्या फुडें बेकायदेशीर रेंव काडप्यांचेर अशीच खर कारवाय करतले म्हूण उपजिल्लोधिकारी नारायण गाडानूय सांगला. प्रुडंटा खातीर विनोद मेथर. दिवचले झांट्ये कॉलेजीचें प्रकरण चडार पडलां. प्रिन्सिपल चलयांच्या कॉमन रुमान वतात म्हणून चलये बोवाळ मारतात. प्रकरण कॉलेजीच्या लैंगीक छळणूक समिती कडेन व्हेल्यार खंय समिती प्रिन्सिपलाची व्हडवीक गायता. प्रिन्सिपला वेल्या आरोपांचेर उलोवंक तयार ना. भुरगीं म्हणटात प्रिन्सिपलान लेखी माफी मागची नाजाल्यार ताका काडचो. प्रुडंटान प्रिन्सिपल सतीश अँथनीक फोन मारलो, तो तोंड उगडूंक तयार ना. दिवचले झांट्ये कॉलेजीचो हो प्रिन्सिपल सतीश अँथनी तो खंय चलयांच्या कॉमन रुमांनी घुसता. तो आमचे गर्ल्स कॉमन रुमान एंटर जालो आनी जे आमचे गर्ल्स आहले तेंचे तापले भायर सरा म्हणून. सो सेकेंड ऑन सेफ सो आमच्या भुरग्यांनी 2 आहली गर्ल्स म्हणून तेंच्यांनी चड कितें आवाज करूं ना. So same second SYC क्लासीची जेन्ना 15 कितके जाणां चेडवां आसली, 2 EYची क्लास आसली भुरगीं, परत तो सेकंड डे परत एंटर केलो विथ पिवन एंटर केलें तेणें. आनी आमी ताका क्वेश्चन केलो की तो आयलोच कित्याक भितर, तो कॉमन रूम कोणूय भितर येवंक शकता, सायडीक टिचर्स आसा ती शिकयता, तूं डायरेक्ट कसो आयलो, तूं ताका सांग न्हू की यो भितर पळय. तो आपूण आयलो, एकदां आयलो, दोनदां आयलो, तिनदांय आयलो, म्हणजे ह्या फुडें तो येत रावतलो. कॉलेजीची लैंगीक छळणूक समिती खंय प्रिन्सिपलाचीच व्हडवीक गायता. जेन्ना मिटींग आसली तेंच्यांनी जे कितें आमचो मुद्दो आसलो ते उलयत नासले, ते उलयताले कितें प्रिन्सिपलान कितें डेवलप केलें, प्रिन्सिपल येयल्या उपरांत कितकें बरें जालें, हें तेंच्यांनी पेरंट्साचे उलयत इशू तेंच्यांनी हो दवरतालो. इतले कमी आसा प्रिन्सिपल की तो म्हणटा की 4 वर्सां लागली आमकां प्रिन्सिपल सोदपाक. असो प्रिन्सिपल जाचेर ऑलरेडी पास सामको बॅड आसा आनी तुमी ताकाच अपॉयंट करता प्रिन्सिपल म्हणून. प्रिन्सिपलाचेर एक्शन घेवची म्हूण भुरगीं मागतात. प्रिन्सिपलान सगळ्यांचे सॉरी म्हणचें विथ रिटर्न अपॉलॉजी. तो जो कोण तो PTA member आहा तेणें सेम कॉलेजीच्या मुखार त्या चेडवाक सॉरी म्हणचें आनी तेणें रिटर्न दिवचें बरोवन की आपली चूक आपूण मागता म्हणून. प्रुडंटान प्रिन्सिपल सतीश एंथनीक फोनार गाठलो. आरोपांचेर उलय म्हळ्यार तो तोंड उगडूंक तयार ना. परत फोन केल्यार फोन उखलिना. प्रुडंटा खातीर ओंकार फळारी. घेवया एक विराम.